तुम्ही मजे गोवाय 2020-2021 ह्या गोवळीक वर्साचो विशय आमच्या गोवळी बापान आमकां ह्या गोवळीक चिटीन उगडास केला. जेजू दर्शनाचो अणभव आमकां साठोवन उडयना पूण सुडसुडीत करता. नॉट स्टॅटीक बट डायनॅमीक. साठोयना पूण आमकां सुडसुडीत करता. प्रश्न हो, सुडसुडीत आमी? तूं सुडसुडीत आसाय? वो खंय तरी आमची गोंयची पवित्र सभा साठून गेल्या, स्टॅटीक जाल्या. सो आमी जेजूक गोवाय दिवपाची आमची उमेद सदां जळटी दवरूंक आनी नवे उर्बेन धिरादीक पावलां आमी मारूंक. हे गोवळीक चिटींत आमचो गोवळी बाप 10 उपाय आमचे मुखार मांडटा. आयज हांव हांगा आसा तांतलो 6वो उपाय, सृश्टीचो फावो तो सांबाळ करून. ओ तुमी म्हजे गोवाय, सृश्टीचो फावो तो सांबाळ करून, ह्या विशयाचेर म्हजी 2 चिंतनां तुमचे मुखार वाटूंक. आमच्या भारत देशाचो आणि आमच्या माणकुल्या गोयच्या राज्याचो आयचो सामाजिक, आर्थिक आणि राजकीय संदर्भ मनान दवरून आम्ही थोडी उतरां नियाळूंक धरूं येता. स्टिवर्डशीप सांबाळणार, डिव्हलपमेंट उदरगत, एक्सप्लॉयटेशन डिस्ट्रॅक्शन गैर उपयोग व निसंटन, आणि भोव गरजेचे उतर रेस्टोरेशन नव्यान बांदून हाडप. थोडीशी आनी कितलीशी उतरां आमच्यान म्हणपाक जातात ती सस्टेनेबिलिटी तोपा सारखी उदरगत, रिस्पॉन्सिबिलिटी जबाबदारी, ट्रान्सपेरंसी उक्तेपण. आनी ही सगळीं उतरां रचनेच्या संदर्भान, सृश्टीच्या संदर्भान. म्हजे गोवाय जायात रचनेचो व सृश्टीचो फावो तो सांबाळ करून. तर रचना व सृश्टी म्हणगे कितें? सोयीम, वातावरण, जिवासांकोड, नेचर, एनवायरमेंट, बायोडायवर्सिटी. चडशी जाणां कडेन आमी हेंच म्हणटली, क्रिएशन एज अ सिस्टम टू बी स्टडीड, अंडरस्टूड एन्ड कंट्रोल्ड बाय इंटेलिजंट ह्युमन बिंग्स. रचना व सृश्टी म्हणगे आमी शिकतांव, समजतांव, नियंत्रण करपाक शकतांव तसलें एक धरण, एक सिस्टम. पूण आमचो भाग्योन बाब पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा, रचना वो सृश्टी जावन आसा एक देणें, एक सत, अ गिफ्ट, अ रियालिटी. लावदातो सी हे आपली गोवळीक चिटीन भाग्योन बाब म्हणटा, लावदातो सी नंबर 76, क्रिएशन कॅन ओनली बी अंडरस्टूड एज अ गिफ्ट फ्रॉम द आउटस्ट्रेच्ड हँड्स ऑफ द फादर ऑफ ऑल एन्ड एज अ रियालिटी इल्युमिनेटेड बाय द लव विच कॉल्स अस टुगेदर इन टू युनिवर्सल कम्युनियन. देव बापाच्या उक्त्या हातांतले देणे आणि मोगा वरवीं उजवाडायलेले एक सत जे आमकां सार्वजनीक एकवटान आपवणें दिता. हे आतांचे गोवळीक चिटीन आमचो गोवळी बाप बिस्प साहेब आमकां उगडास करता की देवान आमकां मनशांक रचल्यात आनी आपले आख्खे रचनेचे सांबाळदार नेमल्यात. हे आमच्या सार्वजनीक घराची काळजी घेवंक आनी संवसाराची उदरगत करूंक. म्हणटच सांबाळ करप
म्हणल्यार काळजी घेवप आनी उदारगत करप. काळजी घे, उदारगत कर. आज आमी खंय आसा? आमकां देवान दिल्ले सांबाळणार जबाबदारेची गोत आयच्या संदर्भान कसली जाल्या? नदर मारल्यार दिसता आमी हुशार मनशां आमचे जबाबदारेचो काळजी घेवपी भाग विसरल्या, आनी उदारगतीचेर आमी इतलो चड भार घातला की आमी लुटमार जाल्या, लुटपी, ओवर एक्सप्लॉयटर्स. फकत फायदो आनी आमची केन्नाच धादूस जायना आसलेली आशा बाळगून आमी सृश्टीचे व रचनेचे निसंटन करपी जाल्या. हो व्हिडिओ पळोवया. What we have done to your world, now I feel so sorry, God, pleading for your mercy, Lord, please come down and save us. प्लीज कम डाउन एंड सेव दीस अर्थ. यो सकल आनी आमकां सालवार कर वो उलो आमी आयज आमच्या सोडवंडाराक मारता. आमीच केल्ल्या ह्या निसंटनांतली आमच्या ह्या सार्वजनीक घराक आनी आमकां निवार. आज आख्खीच रचना, आख्खी सृश्टी मनशा कुळाचेर बंड करून उप्रासल्या. आमकां लिसांव शिकयता आमचें जगप एके भाशेन खत्र्यांत आसा. एक्झिस्टन्स इज इन डेंजर. जिविताच्या इकरावे घडयेर आमी आसा आनीक एकूच वर आमच्या पिशापणाचे आनी आमी काबार. आमचे आसणे सासनाच्या काळोखांत सांडपाचे आसा. तर कितें करूया? देवाच्यो वाट्यो नव्यान शिकूंक गरज. घायल्ल्या रोचनेक नव्यान बांदून हाडूंक सैमीक पद्दती नव्यान आपणावूंक गरज. देवीक देण्याची तोखणाय करून रचनेचे सत आपणावूंक गरज. वी नीड अ कन्वर्सेशन विच इन्क्लूड्स एव्हरी वन सिन्स द एनवायरमेंटल चॅलेंज वी आर अंडर गोईंग अँड इट्स ह्युमन रूट्स कन्सर्न अँड अफेक्ट अज ऑल. अशें आमचो पाप सायब लावदातो सी 14 ह्या मुद्द्यांत म्हणटा. संवसार भर सैमीक चळवळी सुरू जाल्यात त्यो आमचो पाप सायब फ्रांसीस मानून घेता. सैमीक आव्हानाक फुडो करूंक आपयता. पूण आमी क्रिस्ती भावार्थ्यांनी आजून फावो तितलें करूंक ना म्हूण खंत परगडटा. ऑबस्ट्रक्शनिस्ट एटिट्यूड्स इवन ऑन द पार्ट ऑफ बिलीवर्स कॅन रेंज फ्रॉम डिनायल ऑफ द प्रॉब्लम to indifference, nonchalant resignation or blind confidence in technical solutions. Ya chodavya mudyan pap sahib e manta ani ya maka kityak padla asle vagnukek upay suchayta ani o upay mhellar sarvajanik ekvot, universal solidarity. Laudato si hatutlya 53-59 ह्या मुद्द्यांनी जो जबाब आयज पासून आमी ह्या सैमीक आव्हानांक दिल्लो आसा तो मातसो वीक जाल्लो आसा अशें म्हणून पाप सायब आमच्या दोळ्या मुखार मांडटा. तितलो बरो घट जबाब आजून दिवंक ना. आमचे गोंय दामावच्या धर्म प्रांतांत ह्या उपायांचो भाग जावपाक प्रयत्न केला. 2002 वर्साक गोवा सिनड जाल्लो तेन्ना गोंयच्या सैमीक भांडाराचें निसंटन जाता हें सत मानून घेतलें आनी परगटलें. 2 गवंडीक वर्सां सृश्टीचो गवंडीक विशय धरून ताचेर नियाळ केलो, लोकांक शिकयलें. आमच्या धर्म प्रांताचीं खातीं कावन्सील फॉर सोशल जस्टीस एन्ड पीस CSJP आनीक सेंटर फॉर रिस्पॉन्सिबल ट्युरिजम CRT हे घडून हाडल्यात. सृश्टी सांबाळपी समाजीक चळवळी चलयल्यात व तांकां आपलें फाटबळ दिलां.
आमच्या फिरगोजांनी पासून पॅरिस सोशल अपॉस्टलेट फोरम हे घडून हाडल्यात. आणि बेगीनूच घडये इकॉलॉजिकल कमिशन आमच्या या दोन प्रांतांत घडून येतले. पण फावो तितले केलां काय आमी? घडये ना. आणि जायतें करपाक उरलां, तर आतां करुया कितें? एके वाटेन काळजी, दुसरे वाटेन उदारगत. काळजी हें उतर जरी तर आमी समजतल्या म्हणल्यार आमच्यान म्हणूंक जाता प्रोटेक्शन, राखण. आनी ही राखण करपाक आमचो ताळो आमी जायते पावटी उबारपाक पडटा. जे प्रोटेस्ट मुवमेंट जातात तांचो भाग जावपाक पडटा. जे आमच्या संविधानान कायदे केल्ले आसात, कॉन्स्टिट्युशनल एक्ट जे आसात ताचें इम्प्लिमेंटेशन ते सारके घालपाक व ते उजार करपाक आमी प्रयत्न करपाक गरज. जे वेगवेगळे आतां मुवमेंट्स घडटात, रिसंटली आमकां मेळ्ळ्यात ते EIA 2020, सेव माय मोले, साउथ वेस्टर्न रेल्वे डबल ट्रॅकिंग, नावशी मारिना, मेजर पोर्ट ट्रस्ट एक्ट, हे सगळे जे घडून येतात ताचे विशीं आमी जाणा जावपाक आनी राखण करपाक गरज. एके वाटेन राखण जाल्यार दुसरे वाटेन पोसण दिवपाक गरज, नरिशमेंट. आनी हें पोसण दितलो जाल्यार अवेरनेस म्हणटा तें गरजेचें, जाणा जावप गरजेचें. कितें घडटा आमचे भोंवतणी जाणा जाव, वाच. आमच्या तरणाट्यांक बो करून आयज जायत्यो सवलती आसात, बो करून सोशल मिडियाची. हें अवेरनेस फकत आपणाकूच दवरूंक न्हय, पूण तें दुसऱ्यांकूय पाठोवपाक एक बरो सोयेग. जायते गूण आमचे लागीं आसात, त्या गुणांनी आमच्यान हो अवेरनेस घडून हाडूंक जाता. हें पोसण करपाक आयज घडये आमी परतून आमच्या रुट्सान वचपाक गरज आसा. आमची पाळां मुळां आसात तातूंत वचपाक गरज आसा. बॅक टू एग्रीकल्चर, आमचे शेतकामत, रेन वॉटर हार्वेस्टींग. आयज कम्युनिटी फार्मींग जायत्या फिरगोजांनी ह्या दिसांनी चालू केलां, तें पळोवन जिवाक बरें दिसता. सगळीं आमी बाराबर येवन आमची शेतकामत करतात. हें पोसण जें आमकां जाय तें आमी सांबाळटात. दुसरे वाटेन जी उदारगत आसा ती उदारगत आमी करपाकूच जाय. आमी उदारगतीचेर आड न्हय, पूण ही उदारगत जावपाक जाय सदां तोखपा सारकी उदारगत, सस्टेनेबल डिवलपमेंट. आनी सदां उरपा सारकी उदारगत करपाक जे कायदे केल्ले आसात ते सांबाळ. सरकाराक आनी उद्योगपती जे आसात तांकांय बीन हे कायदे सांबाळपाक बळ कर. आनी तेन्नाच आमच्यान म्हणूंक जाता आमी जेजूचे गोवाय जावंक जाता ह्या संवसारांत. आमचे सृश्टीचो, आमचे रचनेचो सांबाळ करून, फावो तो सांबाळ करून म्हणटच ते करपाचो वेळ आयलो. आतां न्हय जाल्यार केन्ना? तूं न्हय जाल्यार आनी कोण? आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुजी भुरगीं एकटाय जाल्या, एकाच मोना एकाच काळजा तुजे बाबाचे, अनुभवाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.
आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे असू. तुमचे सवे असू. प्रीतीच्या बोयणी बाबांनो, आफ्रिकेच्या मेजावांत वावरून देवाच्या राजा पासत आपलो जीव कोरचिलो जीम एलियट अशें म्हणटा. जे सांडूंक जायना ते जोडूंक, आपल्या लागीं दवरूंक जायना ते दिता. तो पिसो न्हय. ही इज नो फूल हू गिव्स वॉट ही कॅनॉट कीप टू गेन वॉट ही कॅनॉट लूज. जिम एलियट. साद्या कालाच्या 22व्या आयताराचे समारंभेंत वांटो घेताना सोम्या जेजूचो एक खेरीत प्रोस आमकां. सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशांक कसलो आदाव. संवसारी वस्तू आपल्याक जिवीत फावो करतल्यो म्हूण समजून संवसारी वाट चोलतल्या मनशांक, संवसारांत पसरलोले इशोप नासलोल्या मनशांचो जीव घेतले COVID-19 हे पिडेन हालून उडयलो. हे पिडेन आमकां देख शिकयली अशें म्हणपाचें सोडून दिवया आनी आयच्या सेवाधर्माच्या नियाळांत मेळटली जेजूची शिकवण आमी चालीत घालून. सगलो संवसार न्हय पूण आमचो जीव वो जिवीत जोडपाक ह्या मिसा बोलिदानांत भोक्तीपणान वांटो घेवया. आनी तेजे पावटी आमच्या जिवितांत आमी आमचो जीव सांबाळूंक जायते प्रयत्न केल्यात. तेन्ना कोरीस कोस आयले तेन्ना आमच्या जिवाक उणें कोस पडटात ते वाटेन आमी चल्ल्यात. कुर्साक आमी पळोवन आंग काडलां व गुणगुडल्यांत देवा लागीं बोक्सुणें मागया. आनी देवाचे भक्षण तातूंत सगळीं म्हणया. हांव पातकी सर्व पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासत सांगपा मरे सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस पुरा देवा लागीं विनोदी सर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसू आमकां सासूच्या जिवितांत पावूं. फावो केल्यांत ह्या समनांत आनी जेन्ना हो आख्खो म्हयनो ऑगस्टाचो संपत येता फेरी भाशेन देवाक दिनवास या. आजून पासून आमकां राखल्यांत सांबाळ्ळ्यांत बो करून हे पिडेंतली वायरसांतली हे दुयेंसांतली आमकां राखल्यांत त्या पासत आनीकूय जायती देणी देवान आमचेर ओतुल्यांत. पूण जायते पावडी देवाक थँक्यू म्हणपाक वो दिनवासूंक आमी विसरल्यो. ह्या वेळार ह्या देड्यांचो उगडास करून देवाची मोहिमा ह्या वेळार आमी आतां गावया. मोहिमा देवा
service born of Deva, so Kishoraya, so Potvita Deva, Deva Baba, Ami Dukha Nomaskar Kota, Ami Dukha Din Vahasa, Tucha Dor Vui Bova Paso, Ami Dukha Vakanta. Eva Bapa che moi me Jesu Christa Eklosu bubi, eklosu ishvu Eklosu por me ishvu Moi ma deva Usur ki ani shanti ta cha ista So sorry मी सावन तुमचे पास भेटयता आनी जेन्ना आयज आमी आयज तेन्ना आमी आमच्या सायबिणीच्या जल्माची पोरबीची नव्यान सुरू करता सायबिणीन आमचेर जण एकल्याचेर आशीर्वाद घालूंक बो करून आमचे पास विनोदी करूंक आनी ह्या विघ्नांतली आमकां निवारूंक मागूया प्रार्थुया देवा आमचे बापा तुज्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय जें तूं आमकां फोर्मायताय ताचो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बासयताय ताची आशा धरूंक बरेपूण आमकां आमकां फावो कर आनी अवतीर संवसारान सुर्गीच्या सदां तोखतेल्या सुखाचेर आमची काळजातीर करून दवर हें आमी मागता आमच्या सिम्या तुज्या पुताची क्रिस्ताचो करो देव तुजे सिमे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आणि राजभोर तुळेदास सासनूच्या सासना जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप तुवें म्हाका बुलयलो सर्वेस्परा आनी हांव तुका बोल्लो तूं म्हजे ओन गोट देखून तुवें म्हजे जैत वेले हांव दिसभर केडण्याचो माल जालां सगळीं म्हज्यो मस्कोऱ्यो करतात हांव उलयतां तितले पावटी हांवें बोबाट मारूंक जाय आनी म्हणूंक जाय जबरदस्ती आनी निसणटन म्हाका सर्वेस्पराचें उतर म्हळ्यार सगळो दीस अपमान आनी केडणी हांव म्हणो हांव ताचो उगडास करचो ना ताच्या नांवान हांव आनी उलोवचो ना पूण म्हज्या काळजांत जळटो उजो पेटलासो दिसता म्हज्या हाडांनी तो रिगलोलो आसा ताका दोमावन दोमावन म्हाका पुरो जालें आनी म्हजे लागीं तें घडलें ना देवाचें उतरें आमचो जबाब गावन जातलो देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा देवा मोचा देवा तुझी वाट पळयत आसा
सुकी भूंय उदकाक रावता तेच पोरी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कोट तूं ओतरेकता पवित्र जाग्यार तुज्या. मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन कालीच म्हजें आशेता जबाब. तुजी वाट पोलोयता सा तुज पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पोलोंग बगूंक तुजो मोग जिवा परस हांव लेखता म्हज्या देवा. म्हजे ओन तुज तुजी तोखनाय करतले निरंतरी दिसान दीस तुक दिनवासता हात जोडटा तुज्या नांवांक जबाब. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयता सा पोटभर जेवलोले परी म्हजो आत्मो दादोशी म्हजे ओंठ मुरगडटले तुजें किर्तन गायतले आनी आड पडलो जाल्यार बाजेर तुज उगडास करीत आसा. सगळी रात म्हजें कालीज तुजेरूच दवरलां दिसता जबाब. तुजी वाट पळयता तूं जालोय सर्वेस्पोरा म्हजो एकलोच आस्कारी तुज्या पाकोट्याच्या सावळेन कुशालकायेन मुरगोडटा हो पोले म्हजो आत्मो तुकाच तो चिकटून रावता. उजवो हात तुजो उबार तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ जबाब. बागयोन पावलोन रोमकारांक बरयलेलें चिटीवेलें वाचप बाबा भयणीनो देवान केल्ले काकुतीक लागून तुमचे लागीं हांव मागतां तें हें पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेंच ताका समर्पण करात. गिन्यान नासलोल्यांक आसलोल्यांक पुटवता ती पेटोवनी हीच. ह्या संवसाराचे चाली पोरमोणे तुमी चलूंक नाकात पूण तुमचें मन नवें जालां तशें तुमच्या जिविताची चालूय बदलों दी तेन्ना देवाची खुशी कोण ती कितें बरें कितें ताका मानता आनी कितें सोपून तें तुमी जाणो जातल्यात. देवाचें उतरें देवाचें उपकार उद्गार व्हरतो बाप जेजूचो महिमेवंत देव आमचो तुमची मोत उजवाडांव तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बरवांचो उगडापो तुमकां जावं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे हासो तुमचे सोबे हासो मातेबा परमणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. तेदना धांवन जेजू आपल्या शिशांक अशें स्पोश्ट सांगूंक लागलो की आपूण जेरुसलेमाक वेतलो जाणट्याच्या परम मेदनिकाच्या आनी शास्त्रांच्या हातांतले जायते सुचतलो. मागीर आपणाक ते जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसाक देव आपणाक पुनर्जिवन करतलो. ते
तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू असो आपलो निशेध मारूंक लागलो, केन्नाच ना सायबा, हें तुका केन्नाच घडचें ना. पूण ताणें वळून पेद्रूक सांगलें, चोल सोयतना फाटी सरून वच, मोचे वाटेर आडकोडेचो फातर तूं, कित्याक तुजी येवजणा देवाची न्हय पूण मनशाची. तेन्ना जेजून आपले शिसांक म्हणलें, कोणाक म्हजो पाटलो करूंक कशी आसा जाल्यार ताणें आपल्याकूच पाट करची, आपलो कुरीस उकडून घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें. कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. ह्यो सगळो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव? वो आपल्या जिवाचे बदलेक मनशान कितें दिवंक जायत? मनशाचो पूत आपल्या दुतां बरोबर आपल्या बापाच्या वैभवान येतलो आनी तेन्ना जण एकल्याक ताच्या कोण्या प्रमाणे इनाम दितलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्त महान हे वाकानी तुका क्रिस्त. मोगाळ बाब रिणू, जेन्ना यायचें वाचपां आमकां कुर्साचेर शिकवण दितात, आमी जाणात आमकां सगळ्यांक जण एकल्याक तरेतरेचे कुरीस आसात. जायतीं वर्सां फाटीं म्हाका कोणें एक वॉट्सॅपार व्हिडियो धाडलो रिगार्डींग द क्रॉसीस. म्हाका तो एकदम बरो लागलो, ताका लागून हांवें म्हणलें आयज तो तुमकां दाखोवया. तर इल्लोसो वेळ हो आमी आतां व्हिडियो पळयतले, उपरांत ताची समजणी आनी देवाचे तर हांव तुमकां सांगतलो. तर मगळ बाब निडू, हे आमी व्हिडियोन पळयला कशे भाशेन जायते मनीस खरीच व्हरतात. आनीक एक मनीस तो म्हणटा, सायबा म्हजो खुरी जोड आनी म्हजो खुरी सगळ्यां परस लांब आसा, मातशें कातूर तो. आनीक देव म्हणटा, बरें चल इल्लोसो कुडको कातोरया. आनी मागीर आमी जाणव तो कातरलो खुरीस घेवन तो वेता, तरी पूण ताका आनीक जोड लागता. तो म्हूण कंप्लेन करता, सायबा आनीक इल्लोसो कातूर, आनीक कातोरता. आनी मागीर आनीक फुडें वेतकूच तो म्हणटा, आनीक इल्लोसो कातोर. आनी खुरीस खरेंच ल्हान जाता इल्लोसो. तेन्ना जे मनशांनी जे खुरीस व्हरताले ताका एक कोण मेळटा, दे फायंड अ वॅली एन्ड दे हॅव टू क्रॉस द अदर सायड. सो ते कितें करतात, ते आपल्याचो कुरीस घेवन मोगळ बाब निणू ह्या कोणीन दवरतात आनी कुर्साचेर जावन दुसरे वाटेन वेतात. पूण हो मनीस जाचो कुरीस खातरलो तो दवरूंक तो ते वाटेन वचूंक शकना, कित्याक ताचो कुरीस खातरला आनी तो तेच वाटेन उरता. हाजी शिकवण म्हणल्यार मोगळ बाब निणू, सगळ्यांक आमकां कुरीस आहात एन्ड देर इज नो एस्केप फ्रॉम दीस क्रॉसीस. ऑल ऑफ अस वी हॅव टू फेस द क्रॉसीस, सगळ्यांनी. आयज जेजू आमकां म्हणटा, कोणाक म्हजो पाटलो करूंक कशी आसा जाल्यार ताणें आपल्याकूच पाट करची, आपलो कुरीस उकळून घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें. इश्टानो, जेजू एडवर्टायज करता आनी ताजो एडवर्टायज जायते पडे आमी दिसता आमकां टिवीचेर ज्यो वस्तू एडवर्टायज करता त्यो सगळ्यो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू दाखयतात आमकां. वेन दी एडवर्टायज द थींग दे वील शो ऑल द पॉसिबल गूड थिंग्स ऑफ द थींग, बट वेन वी बाय दॅट वी नो दॅट डिफेक्ट्स, वी नो द रियल कलर ऑफ दॅट थींग. पूण जेजू तशें करिना. जेजू म्हणून ना, आं तुमी म्हजो पाटलो करीत जाल्यार तुमकां जायती ग्रेस्तकाय मेळटली, तुमकां जायते भांगर मेळटले, तुमकां जायती कुशळकाय मेळटली, यो म्हज्या पाटल्यान येत. जिजस डजन प्रीच प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल. आयज कांय जाण आमचे हिलींग सर्वीस करतात, ते जायते पोटिशन हांव ते म्हणटात, तुमकां जेजू बरो करतलो, तुमगे तुमी अमकेंच करपाक जाय. यू शूड कम हियर फॉर सो मेनी संडेज ऑर सो मेनी शूड अटेंड सो मेनी प्रेयर सर्विसीस, देन ओनली गॉड वील हील यू. पूण आयज मोगळ बाब जेजू कितें करता, तो म्हणटा तुमकां म्हजो पाटल्यान येवपाक जाय
come with your cross. So the cross and the crown, they go together. There is no crown without the cross. Thirumugal Babarino eyes jedna. Kidyak aplo jiv sambadung sota to munis aplo jiv ogdaytalo. Pun moje katir aplo jiv ogdayta to munis aplo jiv sambatalo. Yen zavana sa sot. Ani ya sot mugal Babarino amche sant bokta sate jiyale. Bokurun amche goinso saib. Yutran jiyavin vasliyan. भाग्यवंत इनास दिलवेला परतून परतून ताचे तोंडार मारतालो परतून परतून कित्याक ताची आस आशिल्ली मुगल बाबिणीडो संवसारी जोड संवसारी संवसारी नांव जोडपाची टू अर्न फेम वर्ल्डली फेम टू बिकम फेमस इन द आयज ऑफ द वर्ल्ड पूण आमी जाणां जेन्ना भाग्यवंत इनास परतून परतून ही उतरां ताच्या खांदार फुंकता तेन्ना ह्या उतरांचो ओड ताका समजून समजूंक येता खरेंच हें पिशेपण इतलो म्हजो जीव हांव जोरयत संवसारी नामना जोडून आनी म्हजो आत्म इबाडत जाल्यार कसलो फायदो आनी तेन्ना अशें हांव तो हें सोडटा आनी आत्मेन जिकूंक तो हे भाशेन वावराक लागता तर आयज जेन्ना वो आमी विश्व आमी नियाळटा अशें हांव पयले सुवातेर कितें करुया म्हजे खुरीस लेट अस एक्सेप्ट देम एज दे आर कसले जावं तें म्हजे खुरीस म्हज्या घरांत बोस घोव सोरो पियेता झगडीं करता तो एक खुरीस म्हजीं भुरगीं आसात तीं म्हाका आयकनात म्हजीं भुरगीं जावं वायट रस्ते चलतात ती खुरीस वो ह्या दिसांनी मुगल बाबणू आमकां ह्या लॉकडावनाक लागून सर्वीस ना बेकार आसात तोय एक खुरीस हे भाशेन आमकां आसा न्हू वो आमच्या घरांत दुयेंत आसात जावं कसली भयंकर कॅन्सराची पिडा आसा वा दुसरी पिडा आसा तोय एक खुरीस वो म्हजी वस्कताय माय ओन विकनसीस दे आर ऑल्सो क्रॉसीस सो फस्ट आय वील से आय एक्सेप्ट माय क्रॉस एज इट इज आसा ते भाशेन हांव म्हजो खुरीस घेता आनी उपरांत जेजू कितें म्हणटा खुरीस घे उकोळ आनी म्हजे फाटल्यान ये कॅरी युअर क्रॉस एन्ड फॉलो मी जेजू म्हणून ना हो खुरीस कुशीन दवर आनी हांव दिता तो खुरीस घेवन येवप तो म्हणटा ना खुरीस घे आनी म्हजे फाटल्यान ये एन्ड वी नो दॅट ओन्ली थ्रू क्रॉस दॅर इज अ विक्ट्री ऑल ऑफ अस वील बी विक्टोरियस वेन वी एक्सेप्ट द क्रॉस तर आयज ही शिकवण आमच्या जिवितांत मानून घेवया आनी खुर्सा वरवीं आमच्या जिवितांत आमी जैती जावं आनी खुर्सा आमच्या जिवितांत येतले खुरीस जेजूचेरूच पातयेवन ते आमी सोसूंक देवाची मजत आमकां हे मिसांत मागुया अशें सांग हे वेळार आमच्यो देवा आमच्या घेवन रोयला आमचो बाबार जागयला आमचो बाबार चारून सगळीं आमी सत मानता म्हणया स्वत बांधता देवाक सर्वपिता बापा स्वर्गार आणि पृथ्वीचे रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमिया तो पवित्र गोरवी गोड समरो आंकवा मरिता समरो पंच प्रदा कालतरी कोस असले तुका खुर्सा जोडलो तो मेलो अंधकारी की पिलो तो मजे मध्ये दिलो तिसरे दिसा मेलो जीवन जाला स्वर्गा चढलो स्वर्ग पवित्र द्या बाबा जेजूया कुसला तूं ता जिव्या आनी मनांची मसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांकांचे बोक्सणी कुडीचे जेवणपण सासूचे जिवीत आमी हे वेळार आमची गरजू आमची मागणी देवा मुखार आमी बारुया पोबीत सोबेच्या वडिलांनी आपल्या शैल्यांक भावार्थाचो आनी आत्मीक चोरोप दिवन तांचो जीव सांबाळूंक तांकां देवाचो आदार मागुया आमच्या
आपल्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपली पोरजेच्या पुराय फायद्या पडटा तसल्यो ओनीत भ्रश्टाचार वेगलोचार पेस पिडा पोयसायतोल्या सोलोत्यो निर्माण करूंक तांकां देव कुरपेचो उजवाड बापा लागी मागुया। सोर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे। आमी लौकिकांनी आमच्या कुटुंबीक जिवितांत देवाच्या उतराच्या उजवाडान संवसारी वस्तूंचे फावो ते मोल आनी उपयोग करूंक शिकोवंक आनी जीव सांबाळटा त्या देवीक जिविताक वेंग मारूंक आमकां पवित्र आत्म्याच्या बोल आनी स्फूर्ती देवा लागी मागुया। फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचांबलाय भितर सरल्या। लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला। ह्या नव्या रोगाक वेगीच उपाय निगा घेतल्यांक सोसणीकाय आनी घोटाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक वेगीच पेकोणी आनी मेलोल्यांक सासणाचे सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागी मागुया। सोर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे आयकून घे। बोदळ बापाची मागणी आमी उबल्ल्यान तांचेर आशीर्वाद घाल। तुका ताबी आमचे कळसो आमचे मन तुज्या जाणवायेन बरेपणान बरें ते आमकां फावो कर आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सिम्या वरवीं। आमेन। जिव्या देवा पवित बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशीर्वाद आमचे वर देवू आनी तुजे जिवीत आनी पवित्रताय सपूर्णायेन आमकां फावो जावं।
आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे असू तुमचे सवे असू आमची काळजा भरूया आम्ही ती सर्वेस्वरा थाय बाता सर्वेस्वरक आमचे देवाक दिन वासूया वय वशी आम्ही करू फावो सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्वपवित्र सासूचे देवा सब कडी आणि सब ताई जेजू आम्ही तुका दिन वासून फावो ओ कायदो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टां मोरना भुरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवनपणां जिखल्या आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें आपल्या मवीवन सो प्रवासा भुरवीं उगडली आमकां दारां सोगींची देखून आतां सगल्या देवदूतान भक्तां सांगा ती निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता संसार बोलां तुज्या स्वैभवानी संसार बोलां तुज्या स्वैभवानी सर्वेश्वराचे नावी येता ताका सो सर्वेश्वराचे नावी येता ताका सो उसर्गी उसर्गी बापा खरोच तूं पवित्र सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत सुमत म्हजी तेच परे जेवण दाचो ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी यातलें पियात ही म्हजी रगताची काळज नवे आनी सासनीक करडाचें हें रगत पातकांचें बोक्षणें मेच्छा तुमचे पासत आनी समेस तुमचे पासत हें वारवतलें हें म्हजे उगडास करात बाबार्थाचो गुट फोरगो टोया सोम्याचे सुवामी आवड डोकाता आनी काशे ले बियता तितले पावते तो वोई भवाने सो आमी तुझे मारा पुर्गोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हांव जिविताचो हुंडो आनी सर्वणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतरी आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वराक बेतिमीचेर बेस्तार आयले तुजे पवित्र सभेचे उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा फिलीप नेरे आमचे गोडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोई पुनर्जिवनपणाचो बरवास धर्मल्ल्यान त्या आमच्या बाबा मनीची काकूत कर तांकां तुजी इश्टाकुती मिळण्या समेस्तांक तुजे पोजवडीत मुखा मोड पडूंक फावो कर हे मिसांत वांटो घेता तांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें अंकवार म्हळ्यार देवाच्यो माई संगती तिचे पती बागीन जुसे बागीन दोनमृता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासू दिसकान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी उमेमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता भुरवीं त्याच जेजू भुरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू ताई पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सास्तुच्या सस्तांक आमेन
आमच्या जिवितांत सदांच आमी देवाच्या पदवेचेर पाथियूंक आनी आमचे खुरीस व्हरपाक आमकां देव बोल दिता. तर ह्याच देवाचेर देव बापाचे पदवेचेर आमचो भावाती रावून सगळी आमची मागणी आमचे गोजो आमचे उसके आमचे बापा म्हणटना देवाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीचा तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज्य येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता, तुजे संसारांत जावं. आमचो दिसपटो गरज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षी दावं. तुजी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां तालीन पडू दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवाड्यांतली आमकां निवार. दया कोणा जिवितांत सोबसके आमकां येसुच्या अस्काक आनी आमच्या सरबंडारा जिजू क्रिस्ताच्या शेणेक आमी बरवाशेन उतरेकता. हांव तर आमकां तुजी दाक आकृतीन सर्व पातकांनी सुरोही आनी सर्व आकाराची वाटाय. कित्याक रासोची पदवी आनी महिमा तुजी शासनाचे सुमिया जिजू क्रिस्ता. तुवें तुज्या दुर्मुक्तांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय म्हूण तुजे पवित्र सुभेच्छा बाळाचे दीस घाल आनी तुजे कशें पावण तुका शांती त्यान तुस्त घे एकवटान सांबाळ. जो जी आहे त्याने राजभूत उलयता हे सासूच्या सासनांक सुम्याची शांती सुद्धा काल तुमची सवय असून तुमची सवय असून एकमेकाक मुखार शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूस गो देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत को काकूत को. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमका शांती दे शांती दे. सुम्या जिजूक्रिस्ता तुजी कुडीन रगत हांव शिवंक घेता आनी ती म्हजेर जोडटी आनी कास चडना जावंक, पूण तुजे काकूतीर म्हजे आत्म्या तुजेच कुडीक भलायकी आनी कोत दिव. हो जर आसा जीव जेजू जो आमकां जण एकल्याक आमचे खुरीस घेवन ताचे फाटल्यान येवंक कुलो करता. तशें जेवणां तुमी सगळीं हांगा सगळ्यान ती सुभागी ओतमी कोमयाव म्हज्या जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोक्ता परोस तुजो हांव मोग करता जेसू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव ओमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तोरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सोडशिलो कोट सोरूंक कोदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. जेजू ये तू ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोमया जेजू ये तू ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. बापा कसून देवू
कोविड-19 पिडा सोस्तोल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणे दयाल देवा सगले रोचडेक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर करोना व्हायरस पिडेक सांपडलोल्या खातीर आमचे मागणे दुयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती वेगूनच नोपयत कोर ही पिडा जालोल्यांक पिकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी सोदपूस करतल्या वयसांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोडून काडूंक तांच्या मनांत घाल पोरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागतांव हे मागणें आमी करतांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन उबी रावया प्रार्थुया प्रितीचे बापा सर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दादो शिकिल्लें मोग वाडूंक दिल्ले ह्या जेवणान आमच्या काळजांत प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या बाबा मुनीची चाकरी करूंक आमची उमेद जोडत वचूं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वीस फू तुमचे सवे आसूं सोपता देव बापूच आनी पोजात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून मोसून याज क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार सो कोण मोची सेवा कोता ताणे मोसो पाट लावकोचो तुमचो दोनी आसा तुया सोलो सेवक मोसो जो कोण मोची सेवा कोता ताणे मोसो पाडलो कोचो जोया तुमचो दोनी आसा तुया सोलो सेवक मोसो